ईदाच्या भौशीक सुटये खातीर म्हापशेंच्या आजिलो हॉस्पिटलांत सिनियर दोतोर नाशिल्ल्यान तपासणे खातीर आयिल्ल्या दुयेंत्यांची गैरसोय जाली. शेनवारा सुटी आशिल्ल्यान सिनियर दोतोर हजर नाशिल्ल्यान फक्त ज्युनियर दोतोर दुयेंत्यांक तपासताले. ताका लागून दुयेंत्यांच्यो लायनी लागिल्ल्यो. काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी ह्या विशीं तीव्र नाराजी उक्तायल्या. क्या क्या हुआ? एक घंटे हो गए नंबर लगाना, अभी नहीं रहा नंबर. एक घंटे से अभी आप लाइन में ही हो. डॉक्टर नहीं है अंदर? डॉक्टर आए कि नहीं है, तो आ रहा है, जो घूम रहा है, कोई बुला ही नहीं रहा. डॉक्टर अंदर है. एक घंटे से अभी लाइन में हो. घंटे हो गए. कितें आले? काय नाही, चेड्याचे कॉर दाखोवपा खातीर. आणि कितें आले आतां? केन्ना तुमी आतां केन्नाच्यान? डॉक्टर भितर ना का कमी आसा? गर्दी आसा म्हणून. काय खबर, मी कुचलतो. आतां सकाळची केन्नाच्यान आसा तुमी हांगा लायनी? 2 वरां. 2 वरां. सकाळी केन्ना आयिल्ले? सकाळी 10:30. 10:30 आयिल्ले आणि आतां जाली 12:30. हांगाच आसा. जे जे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा, म्हाका दिसता नॉर्थांतले फूल पेशंट आनी स्पेशली बार्देजांतले चड चड येता. पूण हांगा जी फेसिलिटी मेळपाक जाय, जो सरकार म्हणटा ती फेसिलिटी मेळपाक जाय, लोकांक ट्रिटमेंट जावपाक जाय, खुबशी अशी फेसिलिटी म्हाका दिसता बेजीक फेसिलिटी ना सद्या. आयज आमी पळयता की जसो क्लायमेट मातसो चेंजीस जाला, लोकांचे प्रेशर वाडला, पेशंट डावन जाला, वॉमिटींग आसा, भुरगे जाणटे सगळ्यांचे हें जाला. पण आयज हे डॉक्टरांनी समजूंक जाय की म्हाका दिसता क्लायमेट जेन्ना चेंजीस जाता, जशें आमी पावस जाल्या उपरांत थंडी हे बी वाडटा, जोर येता, तेन्ना हांगा फेसिलिटी दिवपाक जाय ती दिना. आयज सुटी आसोन आसा, सुटी आसून तेंच्यांनी चिंतूंक जाय की क्लायमेट आनी इमर्जन्सी तरी डॉक्टर अवेलेबल जाय. आतां आमकां आयकूंक येयलां की कन्सल्टंट म्हणजे कन्सल्टंट डॉक्टर येयले हांगा. कन्सल्टंट म्हणजे ऑन the call doctor येयल्या. आतां ऑन the call येयल्या, हांगा केसीस एकूच ना. हांगा केसीस आहा, एक्सिडंटल केसीस आहा, एकट्याची डेथूय जाल्लेली आसा प्रेशरान, मागीर थोड्यांचे वॉमिटींग आसा. सो डिफरंट डॉक्टर्स हांगा अवेलेबल आसूंक जाय, नाल्यार तुमी ऑन कॉल हाडपा जाय. आतां तुमी जे ऑन कॉल डॉक्टर आहा पळय, म्हाका चडशे ज्युनियर डॉक्टर घेवन येयला. जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा आनी हेल्थ सेक्टर म्हणटा, हेल्थान अशें चलता, पण डिस्ट्रिक्ट जेन्ना नॉर्थ गोवाचें म्हणटा तेन्ना फूल फेसिलिटी जाय.